नमस्कार, पोया प्राइम खबरो। मोपा सुनावणी सरकार पक्षान केली हायजॅक। मोपा समर्थक, बीजेपी विरोधक, जीएफडीओ, शेतकार आणि आमदारांचे शक्ती प्रदर्शन, हजारांवर लोक, पोलीस फोर्सूय। सुनावणीची जाली जाहीर सभा। मोगोची विधानसभेची तयारी, सांताक्रूज हजारभर लोक बंगोत। मोगोत वतल्यांक खंय लाडली आणि गृह आधारावेल्यान धमक्यो। सुदीन म्हणटा रात्र वैर्याची। एएनसी पुलिसांनी हणजून धाडीत धरले 10 कोटींचे LSD ड्रग्स। इटालियन नागरिकाक अटक। आरोपी फाटली 14 वर्सां गोंयांत येवच करतालो बिझनेस आणि टुरिस्ट विजाचेर। कामरखंड दाबा, चंदनाच्या झाडाच्या तस्करीचेर सरकाराक जाग। राणा खाते बांधतात दुरीक। खात्याक जाग येय मेरेन 100 झाडां चोरून गायब। 3 वर्सां चल्ल्यात तस्करी। आणि फोंड्यात चौथ्या 15 वर्सां सकयल्या राष्ट्रीय बुद्धीबळ सर्तीत गोंयच्या 5 खेळगड्यांनी जोडली इनामां। 3 दिसांच्या सर्तीत सुमार 80 भुरगीं वांटेकार। खबर विस्तारान। मोपा विमानतळाची EIA सुनावणी सरकार पक्षान हायजॅक केली। उत्तर गोंयचो जिल्लोधिकारी, मामलेदार आणि पर्यावरण प्रदूषण नियंत्रण मंडळाची टीम सुनावणीक गेल्ली। सुवातेर मोपाचे समर्थक, विरोधक, बीजेपी, गोवन्स फॉर दाबोळी आणि शेतकारांनी शक्ती प्रदर्शन केलें। तणाव जायत म्हणून पुलीस फोर्स घाल्लो। चडसो आवाज सरकार पक्षाचो। पर्यावरणवादी आणि बीजेपीचे आमदारूय आयिल्ले। सुनावणेची निमणी जाहीर सभा जाली। सुनावणेचे व्हिडिओ रेकॉर्डिंग केला। विरोधक म्हणतात सुनावणी कायद्याक धरून जाल्ली ना। मोपा विमानतळाच्या EIA रिपोर्टाचेर सुनावणी कडक बंदोबस्तात प्रदूषण नियंत्रण मंडळान मोपा पठाराचेर आयतारा आदेश लागून घेतली। मात सुनावणी सरकार पक्षान हायजॅक केल्ल्यान गटागटांनी शक्ती प्रदर्शन करून सुनावणेची निमणी जाहीर सभा जाली। मात सुनावणेक मोपाच्या विरोधकां परस समर्थकूच चड दिसले। मोपाक थंयच्या धनगरांनी ताच्या पोटा पाण्याचो प्रश्न काडून विरोध केलो। ताचेर तांच्या मोपाच्या समर्थकां कडेन मातशें वाजलें। मोपाचे समर्थक लोकांनी EIA रिपोर्टाचे मसुद्याक तेंको दिलो। काहीच हरकत ना, फक्त एक सूचना इतली आसा, पोल्युशन कंट्रोल करच्या खातीर हांगा एक इंडिपेंडंट एस्टॅब्लिशमेंट सेटअप करचें, ऑफिस सेटअप करचें टू कंट्रोल द पोल्युशन। आणि दुसरी गजाल, आमी हांगा जो पोल्युशन कंट्रोलच्या बाबतींत एनवायरमेंटाचेर उलयतात, ताजे बरोबरच आमी हांगा ह्या संदीचो फायदो घेवन आमी कितेंच उलयता की आमी पेडणेकार सगळे एक आसात। दक्षिण आणि उत्तर गोंय अशें विभागूय जाल्ले ना। We demand as we want international airport at Mopa. However, we are not against Daboli airport. मोपा विमानतळ जाता थंयच्या शेमेच्या आडवणच्या धनगरांनी EIA रिपोर्टांत तांची जनावरां दाखोवंक नाशिल्ल्यान रिपोर्ट बोगस म्हूण विशय काडलो। मोपा जाल्यार थंयचे झरे काबार जावन लागसारच्या गांवांचेर परिणाम जातलो म्हूण थळाव्यांनी आर्ग्युमेंट घालो। ती झुडपां मारली जाल्यार प्रश्न मिटलो म्हणटात ते। जाल्यार गव्हर्नमेंटाचे लँड एक्वायर केला म्हणटात। गव्हर्नमेंटान लँड एक्वायर केला पळय, तेतून अवॉर्ड कॉपीनूच दाखयता करोडांनी रुपयांचे झाडांचे व्हॅल्युएशन केला। जाल्यार हेंका झाडां दाखोवंक जाय। आणि झाडां केल्या ती कशी केल्या? कोपाण्याचे उदक हाडून झाडां केल्या। नाल्यार तूं म्हणटा नळाचेर उदक शिंपोवन केल्या। नळाचेर उदक शिंपोवन आमी करूंक ना, ती झाडाचेर उदक हाडून झाडां केल्या ही। आणि आमची आतां आमकां काम धंदो ना हांगा म्हणून आमी आतां कितें केल्या, काम धंदो इस्कोन करची केल्या। ती इस्कीम करून रिपोर्टां करच्या, तरी सुद्दां तुमी कितें जाता विमानतळ फक्त काडल्या। ते विमानतळ केल्या जाल्यार आमकां लुकसाण जाता। पाऊस जगवण्यासाठी जंगल आहे, झाडी आहे, जडीबुटी आहे आणि हे आरोग्य जगवण्यासाठी ह्याचा विचार करून सरकारने इथे जो एअरपोर्ट करायचा आहे, जनजीवन जगण्याचा विचार करा। दक्षिण गोंयच्यान आयिल्ल्या दाबोळे समर्थकांनी EIA रिपोर्टांतल्यो उणियो दाखोवन रिपोर्टाक विरोध केलो। एनवायरमेंट इम्पॅक्ट तेजे रिपोर्टाचेर सांगला की बेंगालाचो कोलो आहा म्हणटा, बेंगालाचो कोलो, बेंगाल फॉक्सीस हांव म्हणटा हांगा बेंगाला फॉक्स कोण हाडलो? आमची तोरी गोंयची फॉक्सीस तरी डेली गेल्या, पूण बेंगाला फॉक्सी गेला ना। हांव तो चोप आयलो ह्या कामू बेंगाला फॉक्स दुनिया रावना। तर हांव सांगता म्हाका चड उलोवपा नाका की सिव्हिल एव्हिएशन मिनिस्ट्री क्लियरली सांगितला
2 एअरपोर्ट जायना एकूच एअरपोर्ट म्हणून त्या पासून हांव येयला ऑब्जेक्शन करपाक आनी म्हाका खबर जाय दाबोली एअरपोर्ट. सुनावणेक 60 फुडाऱ्यांनी आपापले प्रश्न मांडले. मोपाचे समर्थक म्हणटा सुनावणेक पर्यावरण आनी EIAचेर मुद्दे कमी आनी बोळा चड. ही सभा जर बंदिस्त हातून घेतिल्ली आनी ठरावीक लोकांक जर आपोवन तांचे जर मुद्दे मांडपाक संदी दिल्ली जाल्यार ती आनीक बरे तरेन जावंक शकता आशिल्ली. कारण जे ऑर्गनायझेशन जालें जरी भव्य दिव्य मोठ्या प्रमाणात केलें तरी तातूंत त्रुटी खूब उरल्यो. एकामेकाचेर आरोप प्रत्यारोप झगडी करपाची संदी आनी उत्तर आनी दक्षिण गोंय विभागल्या भाशेन सादारण चित्र निर्माण जालें. पर्यावरणवादी रमेश गांवस म्हणटा सुनावणी कायद्याक धरून ना. खंयचेय पब्लीक हियरींग आसूं त्याची 30 डेची नोटीस पब्लीश जावपा जाय वर्तमानपत्र आसूं. दुसरी गजाल अशी की त्याच्या कोर एरियांतल्या पंचायती बफर झोनच्या पंचायती ह्यांच्या पर्यंत ही नोटीस पब्लीश जावपाक जाय. प्लस EIA रिपोर्ट प्रत्येक पंचायतीन पावपाक जाय. एक्झिक्युटीव समरी न्हय EIA रिपोर्टच पावपाक जाय. आनी दुसरी गजाल अशी की कलेक्टरान जो प्रोसेस सुरू केलो की पयले लायनींतलो पयलीं उलयतलो. दिस इज एब्सोल्युटली नॉनसेन्स. हांव तर सरळ सांगता की कलेक्टराक सुद्दां पब्लीक हियरींगचें प्रोसिडींग कशें आसता तेचे कायदे कितें हें ट्रेनिंग दिवपाची खरी गरज आसा. मोपा पीडित शेतकरी संघटनेचे संदीप कांबळी म्हणटा सुनावणेक अर्थ ना. सुनावणी कमी आनी सरकार पक्षाचे शक्ती प्रदर्शन चड जालां. आयचे हियरींग पळय जाला ते फुल नियोजनबद्ध आसले. नियोजनबद्ध म्हटल्यार सरकारान जे सरकार चलता त्या सरकारान असो प्लॅन केल्लो की ते खंय तरी हातपाय जावचो दोगांची झगडी जावची अशी नॉर्थ सावथ करून आनी ते बंद घालपाचे. मोपाचे EIA मसुद्यावेले सुनावणेचे लेखी आनी व्हिडिओ रिकॉर्डिंगूय केला. हो रिपोर्ट केंद्रीय पर्यावरण मंत्रालयाक वतलो. मात हवा पयल्यार मोपाची सुनावणी सरकार पक्षानूच हायजॅक केली. प्रुडंटा खातीर रिपोर्टर महेश घाडी आनी ओमकार फळारी. मोगोचे वांगडी जाल्यार लाडली लक्ष्मी आनी गृह आधाराचेर उदक सोडचें पडटलें म्हणून धमक्यो येतात म्हूण सांताक्रूज लोक उलयतात. आयतारा सांताक्रूज सुमार 1000भर कार्यकर्ते मोगोत केले. सुदीन ढवळीकार आनी आमदार लवूच्या हजेरेंत मेर्शे सती देवळांत कार्यावळ जाली. थंय लोक उलयले. शेनवारा दिवचल आनी सावड्डेचे शेकड्यांनी लोक मोगोत गेले. सुदीन म्हणटा झेडपी वेंचणूक जाहीर जाले उपरांतूच मोगोचो BJPचो युतीचो प्रस्ताव वतलो. रात्र वैर्याची आहे म्हणून तो उलयला. 3 आमदार आशिल्ल्या मोगोन सावड्डे आनी दिवचलेंत मोठ्या संख्येन वांगडी केले. उपरांत आयतारा सांताक्रूज मतदारसंघात शक्ती प्रदर्शन केलें. मेर्शेच्या सती देवळांत जाल्ल्या कार्यावळीत सुमार 1000भर कार्यकर्ते मोगोत गेले. आणि तुमची लाडली लक्ष्मी आणि गृह आधार स्कीम ही कोणाच्यानूच बंद करूंक जायना. तुमकां हांव सगळ्या लोकांक हांव सांगता तुम्ही पेश्टी भियेनाका. थोडे लोक आसा ते आमची स्किमी बंद करतले हे बंद करतले धमकी धाडटात. ते धमक्यांक तुम्ही भियेनाका. मागो पक्ष बळकट करा. लाडली लक्ष्मी 1 लाख रुपये मेळटा हे खरें म्हणजे गरीबांक वयर सरपा खातीर मेळपा जाय आशिल्ले पूण ते सगळ्या श्रीमंतांकय मेळटा म्हणून चडशे दुखणे आसा. गरीब लोकां मदीं मोठी चर्चा आसा आनी म्हणूनच गरीब जो लोक आसा जो सामान्य लोक आसा तो मोगो पक्षांत प्रवेश करता. पण आता जिल्हा पंचायतीचे निवडणुकी आसा. आमचे साथीदार आसा युतीचे भागीदार आसा त्यांनी ठराव घेतला की वेगळे वचपाचे म्हणून. त्या हेतूंच्यान आमी आतां आमचो पक्ष बळकट करपाक सुरवात केल्या. खुबशे लोक तुमकां कित्याक कितें येवन सांगतले आयकू नाकात. कारण रात्र वैर्याची आहे. आता सगळे ती धमकी येता. धमकेक भिवू नाका. अश्यो धमक्यो म्हाका खूब आयल्यो. ह्या सगळ्या शेतकरी लोकांक आणि गरीब लोकांक घेऊन हो पक्ष आज बसून गेला. आणि अशा पक्षाची रीत आसा कोणा जर कोणी धमकी दिला जाल्यार ताका योग्य आणि यथायोग्य उत्तर दिवपाचें. त्या वेळार आमचे शिलेदार आशिल्ले तांणी आमकां सोडून गेले. पूण हांव फाटल्यान पळोवना. एकाचे 2 केले, 2चे 3 केले. आता 3चे 23, 3चे 21 करप हे तुमच्या हातांत आसा. BJP वांगडा 2017 मेरेन युती आसतली. ही युती फुडें उरची म्हूण मोगोक दिसता अशें सुदीन ढवळीकार म्हणटा. झेडपी खातीर युतीचो प्रस्ताव वेंचणुकांच्यो तारखो जाहीर जाल्या उपरांतच धाडटले म्हूण सुदिनान सांगलें. आमी युतीची तयारी केल्ली आसा आनी युतीचो प्रस्ताव येता त्या आठवड्यात जेन्ना जिल्हा पंचायतीचे नोटिफिकेशन येतलें त्या नोटिफिकेशन आयले बरोबर आमी युतीचो प्रस्ताव भारतीय जनता पक्षाच्या अध्यक्षाक धाडून दितले. कितली सीट मागतले? आमी सांगलें न्हय. सध्या आमचे 13 जिल्हा पंचायत सदस्य निवडून आयिल्ले आसा सगळे कडेन
आणि सेकंड हेचेर कितले आसा ते आमकां काडचें पडटलें, कारण सावड्डे मतदारसंघात त्या वेळार आमचो सेकंड उरिल्लो. ज्या कडेन बरे आमकां मतदारसंघात बरे चान्स आसा ते आमी मगोन फुडल्या विधानसभा वेंचणुकेची तयारी आतांच सुरू केल्या. आयतारा सांताक्रूज मतदारसंघात 1000 कार्यकर्ते मगोत गेले. शेनवारा सावड्डे आनी दिवचलचे सुमार 300 लोक मगोत गेल्ले. बीजेपीचे नदरेन म्हत्वाचे म्हणल्यार अपक्ष आमदारांक घेवन मगो आमदार वाडोवपाचो प्लान करता. प्रुडंटा खातीर सिनियर रिपोर्टर लौकीक शिलकार आनी नवाज शेख. घेवया एक विराम.